प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात माय मोगाचो येवकार सुरवेक पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो। अवकाळी पावसाक लागून पिडिल्ल्या शेतकऱ्यांक सुसेग आणि गोयच्या शेतीक राखण दिवपाची मागणी। म्हजे घर योजनेचेर सरदेसायाची मुख्यमंत्र्याचेर टिका। मोलेच्या खाजगी मालमत्तेत गोमांस मेळिल्ल्यान थळाव्या लोकांची खर प्रतिक्रिया। मालक आणि संबंधित लोकां आड खर कारवाय करची असो अधिकाऱ्यांक उलो। आणि शेतकऱ्यांक भाताच्या शेताचे लुकसाण जाल्ल्यान तुये पंचायत वाठारांतल्या शेतकऱ्यांनी सरकारा कडल्यान बेगोबेग लुकसाण भरपाई दिवपाची केल्या मागणी। आता खबरो विस्तारान। प्रादेशीक एकतायेचे एक दुर्मिळ प्रदर्शन करताना गोय फॉरवर्ड पार्टीचो मुखेली विजय सरदेसाय, रिव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीचो सुप्रीमो मनोज परब आणि सांत अंद्रेचो आमदार विरेश बोरकर हांणी शेतकऱ्यांचे कष्ट आणि जमिनीचे वादग्रस्त म्हजे घर योजनेकडेन जाल्ल्या ज्वलंत मुद्द्याचेर उलयले। ऐकात। विजय सरदेसाय, मनोज परब, विरेश बोरकार हांणी अवकाळी पावसाक लागून पडिल्ल्या शेतकारांक सुसेग दिवपाची आणि गोंयच्या शेतीक राखण दिवपाची मागणी केली। जमिनीचे धर्मांतर आणि स्थलांतरांचेर वर्चस्वर फुडाऱ्यांनी सरकाराचेर टिका करून गोंयची वळख धोक्यान आसा अशी शिटकावणी दिली। माझे घर योजनेचेर सरदेसायान मुख्यमंत्र्याचेर टिका करून बिगर गोंयकारांक पसंती दिता असो आरोप केला। दोन मुद्द्यांचेर घेतात। पयलो मुद्दो म्हणतो ह्या दिसांनी मुखेलमंत्री वोट बँक पॉलिटिक्स करपाक म्हजे घराचे प्रोग्रामाक सगळ्या कडेन ते फॉर्म वाटपाक भोंवता आनी चड करून जे लोक बेनिफिशरीज आसात जे बिगर गोमंतकी आहात म्हळ्यार गोंयकार न्ही तांकां सांगता एक प्रश्न करता जो तुमचे मिडिया हाजेर म्हळ्यार सोशल मिडियाचेर बी हांवें पळयलां। तुमचे रेग्युलरायजेशन जावंक कोण नासलो, तुमचेर कोंत्र कोण आशिल्ले, रिव्होल्युशनरी गोवन आशिल्ले, गोवा फॉरवर्ड पार्टी आशिल्ले, अशे एक एक पक्षाची नांवां घेता। ही नांवां घेवप म्हळ्यार कितें, बेसिकली ह्या बिगर गोमंतकी लोकांक म्हळ्यार जे नॉन गोवन आसा तांकां मुखेलमंत्री इन्सायट करता। कित्याचेर इन्सायट करता तो? ऑन आवर स्टँड, द MLA स्टँड इन द लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली, जंय आमकां प्रिविलेज आहा, आमकां प्रिविलेज आसता थंय, आमच्यान जाय तें उलोवंक जाता। ही लोकशाय, तुज्यान अशें प्रोवोक करूंक जायना। फाल्यां तो म्हणटा, इन अदर वर्ड्स तो म्हणटा हांचे रामा काणकोणकार करा म्हणून, दोळ्या हांकां धरून रस्त्यार। सो बेसिकली दीस इज अ इन्स्टिगेशन ऑफ व्हायलन्स अगेन्स्ट द ओपोजिशन। आनी हांव ह्या नवे गव्हर्नराक वचून मेळूंक ना, पूण म्हाका दिसता ह्या कारणां खातीर वचचें पडटलें तरी म्हाका, कित्याक हें सारकें न्ही। दिस इज अ क्लियर कट मेसेज दॅट इज ट्रायंग टू से, नॉट ओनली क्रिएटिंग अ वोट बँक बट इज इन्स्टिगेटिंग दॅट वोट बँक अगेन्स्ट द ओपोजिशन। गोंयची शेतां सगळीं बुडलीं। पावस खंयचो ऑक्टोबरान, एंड ऑक्टोबरान पावस कोणें आयकूंकूच नाशिल्लो। जेन्ना हार्वेस्ट करपाक आमी तयारी करतात तर सगळीं शेतां पडल्या थंय, सगळे शेतकऱ्यांक लॉस जाल्लें आहा। आज गोंयांत एग्रीकल्चर मिनिस्टर ना, रवी नायक जर आशिल्लो जाल्यार तो इमिजिएट पॅकेज डिक्लेअर करपाचो। आनी म्हाका दिसता रवी नायकाक खरी श्रद्धांजली म्हणटी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचो मंत्री आपूण जितो आसा म्हणटा आनी दाखोवप। आनी हे गोंयचे शेतकारांक स्कीम हाडप, म्हजें शेत म्हणून। तूं म्हजें घर घेवन तूं सारको जे वोट बँक करपाक जो भोंवता, आतां तें म्हजें घर मातशें सायडीन दवरून म्हजें शेत कर। कित्याक जे कमुनदारीचे टेनंट आसात, जे शेती करतात ते गोंयकार, आनी तांकां गरज आहा आज गव्हर्मेंटाचें इंटरव्हेन्शन। गव्हर्मेंटाचें इंटरव्हेन्शन आसता। हांव एग्रीकल्चर मिनिस्टर आशिल्लो, नाल्ल वयर जालो तेन्ना आमी इंटरव्हेन्शन केलें। सो एट एवरी स्टेज गव्हर्मेंट हॅज टू इंटरव्हीन। तातूंत आनी दुसरें आहा NDRF म्हणून आसता, म्हळ्यार बेसिकली जे एक रिस्पॉन्स मेकॅनिझम जो आसूंक जाय जेन्ना डिझास्टर जाता, तो रिस्पॉन्स मेकॅनिझमूय एक्ट करूंक जाय। ताजेर हांवें एक नोट बरयल्या आनी ती नोट एक रुटीन नोट म्हणून मुखेलमंत्र्याक धाडिल्ली आहा। माझे घर स्कीम आणि माझे शेत ही नवी स्कीम जी आमी डिमांड करता जावपाक जाय म्हणून। ती कित्याक जावपाक जाय तुमी पळयत जाल्यार सगळी कडेन जी आमची शेतां आसली, पॅडी कल्टिवेशन आसलें, सगळे फ्लॅट पडलेले आहा। थोडे कडेन परते कोमूय येयले आनी मशिना पासून
कोण घालताले तांकां मशिना पासून थंय घालपाक मेळना. आनी हें चल्लां आसतना म्हणजे गोंयचेर एक्चुअली हे संकट आसा बहुजन समाजाचे, जे आमचे शेतकार आसा हे सगळ्या शेतकारांचेर आयज एक व्हडलें संकट येयल्लें. पूण हे संकट सायडीक दवरून आयज म्हाजे घराचे हे भायल्या लोकांक, हे मायग्रंटांक घरां वांटप आनी फॉर्मां वांटपाचें काम सध्या सरकारान चलयल्लें आहा. रवी नायक आसलो जाल्यार इतल्यान थंय विजिटूय करपाचो आनी वयल्यान कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर करपाचो. पूण आजून मेरेन कॉम्पेन्सेशनूय डिक्लेअर जाल्लें ना आनी आजून मेरेन कोण शेतानूय पावल्ले ना. ही परिस्थिती आयज गोंयची जाल्ली आसा. आमचो डिमांड सिंपल आसा की हेचो जाता तितले बेगीन, म्हणजे तुमी आयज फाल्यांच्यान तुमी हो सर्वे चालू करपाचो ऑल ओव्हर गोवा. ज्या ज्या जाग्याचेर शेतां पडल्या, क्रॉप लॉस जाला, तेंचो सर्वे करून तांकां कॉम्पेन्सेशन बेगीन दिवपाचें. नॉट ओन्ली दॅट, आतां ते फुडें दुसरे क्रॉप लायतले. कोण अळसाणो लायतलो, कोण भाजी लायतलो, कोण मिरच्यो लायतलो. आनी दुसरे क्रॉप लावपाक पासून आतां तांकां जमीन प्रिपेर करपाक टायम मेळटलो काय, ती जमीन सुकतली काय, हे सगळे प्रश्न शेतकारांचेर पडला. सो इट इज नॉट ओन्ली पॅडी कल्टिवेशन. आनी पॅडी कल्टिवेशन जर आमी पळयत 2023-24 जे 1.4 लाख टन्स आसले ते आयज देंवन ह्या वर्सा 24-25 ते आतां कितले जाला, ते जाला 1.1. म्हणजे देंवले 30 हजार टन देंवले. जर हो देंवले जाल्यार हे कित्याक देंवले हो सरकार कडेन स्टडी ना. आयज जर डायरेक्टराक विचारत जाल्यार त्या कडेन अभ्यास नासतलो. ते देंवत आसा आनी ते देंवत रावतले. हेका कारणां भरपूर आसा. तेजेर एग्रीकल्चर पॉलिसीन जो रवी नायक गेला, पूण तेणी एग्रीकल्चर पॉलिसी दिवन गेला, भितर सगळी कारणां मेन्शन केल्ल्या, सगळे रेमेडीज मेन्शन केल्ल्या. तेका जर खरी श्रद्धांजली दितले जाल्यार हे म्हाजे शेत हे स्कीम जावपाक जाय फटाफट. आनी दुसरे म्हटल्यार जी एग्रीकल्चर पॉलिसी आहा ती चालीक लावपाक जाय. हे माझे घर जी सध्या आता चालू केल्या ही टोटल कॅम्पेन, ही PR कॅम्पेन आसा. ही बीजेपी पक्षाची PR कॅम्पेन. हितून खंयच दिसना. कित्याक दिसना? कित्याक जेन्ना आमदार आसा, आमदाराक एक ऑफिशियल लेटर तरी येवपाक जाय. तुमचे माझे घर आसना जाल्यार डेप्युटी कलेक्टरा कडेन विचारपाक गेले, पंचायती कडेन विचारपाक गेले, कांयच ना. म्हळ्यार कितें फॉर्मां दाखोवप, इलेक्शन पर्यंत धुकलप आनी म्हणप तुमकां रेग्युलायज करतले. तेंचे कडल्यान कितले पयशे घेता म्हणटा, पयशे घेवन आमी रेग्युलायज करतले. म्हळ्यार प्रत्येक जे लोक आसा, लोकांक कशें पिशान काडपाची ही टॅक्नीक जी आसा ही बीजेपी कडेन पावल्ली आसा. सो आमचो क्लियर कट जो स्टँड आसा, हो स्टँड आमी तशेंच उरतले. कित्याक आमी विरोधक म्हटल्यार आमी विरोध करपाक आसा. आमी तुमच्या वांगडा तुमची फोटिंगपणां ही जी आसा ती फोटिंगपणां घेवन फुडें वचपाक ना. लोकांक तुमी कशें पिशान काडटा. आयज प्रत्येक हांव जेन्ना भोंवता गांवांनी जेन्ना वयता, लोक आयज म्हणटा, बीजेपीच्या पासून कार्यकर्ते आयज म्हणटा, तोंड डायरेक्ट म्हणटा आमकां काय ना. आयज ह्या भायल्यान तुमी रेग्युलायज केले, आमकां एक कोमुलदायज म्हणल्यार आमच्या हितून कितलेच कोमुलदायचे जागे आसात. केन्नाच लोकांनी आडोवन ते कॅप्चर करपाक वचोंक ना. ते सदांच रावले की बाबा आमकां न्याय मेळटलो, आमकां केन्ना तरी एक पॉलिसी येतली, आमकां खंय तरी एक 100 स्क्वेअर मिटर 200 स्क्वेअर मिटर जागो केन्ना तरी मेळटलो सरकारा द्वारे. पण ते केन्नाच जावंक ना. आयज तुम्ही हाऊसिंग बोर्डात वचा, हे भायले येवन कॅप्चर करता. आयज तुम्ही कोमुलदार जाग्यात वचा, भायले येवन कॅप्चर करता. आयज तुम्ही गव्हर्नमेंट जाग्यात वचा, भायले येवन कॅप्चर करता. म्हटल्यार गोंयकारांक उरतलें कितें? गोंयकारांक कांयच उरची ना. आनी ते सायडीन आयज गोंयचो मुखेलमंत्री अशी स्टँड घेता की बाबा विरोधाक जाय, आपणाक जाय म्हणून ओपोज करता. आपल्या म्हाजे घर हाडला म्हणजे कोणाक लागून म्हाजे घर? आयज आमचे स्वताचे म्हटल्यार आयज सामान्य गोंयकाराचे घर सारकें ना. आयज कितलेशे जाण रेंटाक रावता. आमी पळयता, आमी जेन्ना भोंवता तेन्ना आयज दुकानचे झरी रडटा आनी ते सांगता आमकां रेंट पे करचें पडटा. 10,000 15,000 20,000 30,000 रेंटाक रावचें पडटा, फ्लॅटान जावं रुमान. म्हणजे ही परिस्थिती आयज गोंयकारांचेर येयल्ली आसा. आनी जे कोणांनी कॅप्चर केले तांकां तुमी रेग्युलायज केले. सो हितून क्लियर कळटा हो बीजेपी सरकार जो आसा, हो बीजेपी सरकार फक्त हेंकाच सपोर्ट करपाक आसा आनी ही वोट बँक पॉलिटिक्स करून तांकां कसो तरी मतां घेवपाची होच प्रयत्न आसा. मोलेच्या खाजगी मालमत्तेत गोमांस मेळिल्ल्यान थळाव्या लोकांची खर प्रतिक्रिया निर्माण जाल्ल्यान मोल्यात तणाव निर्माण जालो. काल खाशेली ग्रामसभा जाली. तातूंत थंयच्या लोकांनी मालक आनी संबंधीत लोकां आड खर कारवाय करची असो उलो अधिकाऱ्यांक मारलो. गांवच्या लोकांक हाच्या पयलीं ह्या सुवातेर बेकायदेशीर गोमांस तस्करी करपाचो दुबाव आशिल्ल्यान पंचायतीन बेगोबेग कारवाय करची अशी मागणी केली. ह्या हुस्क्याक जाप दितना पंचायतीन आतां काले पुलीस स्टेशनात मालमत्तेच्या मालका आड अधिकृत कागाळ केल्या. हो जो प्रकरण आमच्या मोल्यान जाला न्ही ते खरेंच खूब भयंकर आसा. असले ह्यान पयलीं केन्ना कितें जातालें आमकां कांय खबर नासलें, पूण जे आयज आमकां कळ्ळा तेजे आमी सामकी विरोध आसा.
आणि जे आमचे भितर लोकलाचे नाव जावं आनी कोणाचें नाव घेता तेज्या बी आमी विरोध आसा आणि आमी त्याच खातीर आयज सगळे पंच मंडळ आणि लोकल जे मनीस आमचे आसा ते बी आमच्या वांगडा आसा आणि आमी हांगा कंप्लेन करपाक गेल्ली आणि आमी तेच हांगा पुलीस स्टेशनान सांगला की हेजेर बेगींतल्या बेगीन इन्क्वायरी जावची कित्याक आमकां बी खरें फोट कितें तें सगळें क्लियर जावपाक जाय, कोणाचें नाव आमकां खराब करपाचें ना. गो मास हें जाल्लें धरलेलें त्या बाबतींत आमी आमच्या लोकल एरियेन आसा ती प्रायवेट प्रॉपर्टी जी आसा ती आमच्या मोल्या पंचायतीच्या जुरिडिक्शनान पडटा आनी थंय जे आमच्या थळाव्यांनी किंवा हांव सुद्दां थंय आसलो जेन्ना ते पयला ते मास म्हणटा ते प्रायवेट प्रॉपर्टीन डंप आसलें. सो आमची जी कंप्लेन आसा आमच्या ग्रामस्थांनी आमच्या काल ग्रामसभेकूय हो इशू हाडलो आनी की अशें करा की ग्रामपंचायतींतल्यान आमच्या ग्रामसभेच्यानूय ते रेजोल्युशन घेवन आमी कंप्लेन दिवपाक जाय, पुलीस स्टेशनार कंप्लेन करपाक जाय म्हणून येयल्ले आयज आनी ती आयज आमी कंप्लेन घेवन येयल्ली आसा. सो ती कंप्लेन आमकां ग्रामस्थांनी अशी सांगलेलें की बाबा तो जो म्हाल आसा तो म्हणल्यार गो मास जे आसा तो रस्त्या हेजेर त्या जाग्यार आसलो, जाग्यार तेज्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन आसलो भितर आनी तो डंप आसलो आनी ती जी केस जी आसा ती त्या प्रॉपर्टी ओनराचेर जावपाक जाय. तेजो कितें इनवॉल्वमेंट आसा काय हितून, कित्याक थंय पावल्ले तेन्ना पयल्यार ती जी गेट आसा भायली ती ऑलरेडी लॉक आसली जेन्ना तो भितर म्हाल घेतला, भितर तो डंप आसा आनीक ती गेट पयलींच्यानूच हें आसली लॉक आसली आनी थंय ते जे लेबर जे आसले तेजे जे कोण कॅरटेकर जे घेता कॅरटेकर म्हणून जे लेबर जे आसले ते लेबर सुशागाद रुमान बसलेले आसा अशें आमकां हें आमच्या जे कोण थंय भुरगे जे पावल्ले त्या भुरग्यांनी आमकां सगळें सांगलेलें आसा. आनी ते लेबर खंय सुशागाद फोन घेवन यूज करताले. तो कितें म्हणटा की मित्तल म्हाका दिसता हांगा एप्रोच जाला पुलीस स्टेशनार कोणाक ट्रेसपास हें ती केस घालपाची म्हणून. जर तुज्या लेबरांक जर कोणी धमकी दाखयल्या, कोण पुलीस येवन धमकी दाखयल्या म्हणटा, कोण लोकल भुरगे येयले आनी धमकी दाखयल्या आनी चावी घेतल्या म्हणटा जाल्यार ते लेबर तुजे सुशागाद रुमान बसोन रावचे नासले, तुमकां फोन तरी करता आसले. जेन्ना फोन थंय कोणाचे कित्याक येयले की जेन्ना हे लोकल भुरगे थंय पावले आनी तो मास पयले आनी तेंचे फोन बीन काडून घेतले तेन्ना मागीर परतून ते लेबरांक फोन येवपाक लागले तेजे ओनराचे बिनराचे आनी तेणी कोणाक आमच्या एक सरपंचाक किंवा कोणाक कित्याक कळयलां खंय की फोन थंय पळया वचोन कितें जालां आनी कितें तें म्हणून. सो हेतून आमकांय बी डावट आसा की बाबा इनवॉल्वमेंट म्हणटा तो कोण मित्तल म्हणटा किंवा कोण तो प्रॉपर्टी ओनर कोण कॅरटेकर जे आसा तेंचो भितर इनवॉल्वमेंट आसा. त्या खातीर ही केस आमी सगळी ग्रामस्था वटेच्यान आमी एक कंप्लेन केल्ली आसा पुलीस स्टेशनार, कुळ्या पुलीस स्टेशनार. कितें ठराव जाल्लो काल ग्रामसभेन तेजी विरोध मित्तलाच्या की एनओसी रिवोक करपाक जर कितें एनओसी जर आमच्या कडल्यान मेळिल्ली आसा पंचायतींतल्यान जर कितें एनओसी मेळिल्ली आसा जाल्यार ती रिवोक करची आनी हेज्या फुडें इन फ्युचर तेज्या कसली जर एप्लिकेशन येयलें जाल्यार तेजी कसलीच ताका एनओसी थंय दिवची न्हू म्हणून ग्रामस्थांनी असो एक थाराव दिल्ली ताका तुमी. म्हाज्या टर्माक तरी कसली एनओसी मेळोंक ना कित्याक पयलींच्या सरपंचानूय कितें एनओसी दिला कित्याक ताका एक टोकन नंबर कितें दिल्लो आसा रिवोक केला ना आतां प्रोसिजर स्टार्ट जातलो. रिवोक करतलो हय रिवोक करतलो ग्रामसभेच्या मागणीनुसार. हय ग्रामसभेचे सगळे आमचे जे मोलेचे ग्राम आसता तेंचो एक मोठो हें आसा तितून की वांटो आसा की बाबा ताका कांयच हांगा दिवचें न्हू म्हणून कित्याक तेज्या खातीर आमच्या मोल्या गांवचें नांव सामकेंच पाड जाल्लें आसा. तितून जे आमचे खरेंच बरे कोण पॉलिटिशन सुद्दां आसा तेंची सुद्दां नांवां वडून तितून पाड जाल्लें आसा. सेकेंड म्हटल्यार पुलिसांची बी नांवां घेतलेलीं आसा, पुलिसांची बी भितर नांवां पाड जाल्लीं आसा. सो हेचेर इन्क्वायरी जावपाक लागून आयज कंप्लेन दिली. हय सगळी ती मित्तलाचेर कितें आसा ती इन्क्वायरी जावपाक जाय म्हणून आमच्या ग्रामस्थांचो सामको ठाम हें आसा. तुवेच्या 100 शेतकऱ्यांक भाताच्या शेताचे लुकसाण जाल्ल्यान काँग्रेस फुडारी देवेंद्र प्रभुदेसाय हांचे वांगडा तुवे पंचायत वाठारांतल्या शेतकारांनी सरकारा कडल्यान बेगोबेग लुकसाण भरपाय दिवपाची मागणी केल्या. शेतकारांनी फाटल्या 3 वर्सां पिकाच्या लुकसाणाचो तपशील सादर करून लेगीत सरकारान कसलीच कृती करूंक ना असो आरोप प्रभुदेसायान केलो. मुसळधार पावसाक लागून शेतांनी हुंवार आयला, ताका लागून शेतकार कश्टान पडटात. सरकारान लुकसाण फारीक करचें आनी अधिकाऱ्यांक त्यांच्या बेपारवाईक जापसालदार थारावचे अशी मागणी तांणी केली. आमदार शेट्टी हांच्यांनी दोतोर शेट्टी हांच्यांनी बिचोली मतदारसंघाचे 94 फॉर्म अशेच गेले वेस्ट आनी तांकां 1 रुपयाची मोबदलो न मेळ्ळ्याची तांच्यांनी रेणी हातून असेंब्ली सेशना भितर हो विशय काडिल्लो गेले वर्साचे. मागीर ताका उत्तर दिलें की ना तांचे लेट पावले, उशिरा पावले अशा पद्दतीन तुमकां प्रोविजनच ना, सरकारा कडेन कांयच प्रोविजन ना की अशें अचानक जर हानी जाली जाल्यार कितें करपाचें. आनी अन्नदाता म्हणटा आमचो शेतकरी श्रेष्ठ फाल्यां सगळ्यांचो तो अन्नदाता, शेती पिकल्यारूच आमी जगतले. हे कॉन्क्रिटीकरण जे सरकारान चलयलां पळय तेतून कोणाची पोटां भरची ना. सरकार आपलें पोट पळयता. हे कॉन्क्रिटीकरण करप म्हणजे कन्वर्शनां करून जमनी बेगीन तेंच्यांनी तुमी शेती बंद करची आनी फाल्यां ही सरकार विकून तेचेर कांय तरी कन्वर्शनां करून खातलो. हे सद्या चलना. हे लक्ष आहा ते जमनीचेर तुमचें लक्ष घ्या. सो ह्या अशा परिस्थितीन मागणी करता की ह्या अन्नदातांक उपाशी दवरूं नाका.
तांचे जे कॉम्पेन्सेशन वेळोचेर वेळ दिवचे आणि तांचो प्रश्न मेकळो करचो. जवळ 3.5 खाणी बी हांव उपतालो, बरोबर आहा. पीक म्हाजें जातालें कितलें 110 क्विंटल. तर गेल्या वर्सा म्हाका तेतुरले 57,000 रुपया मेळ्ळे. मातशें नुकसाण कितें केलें पळय. आतां ती म्हाज्या कडेन गेल्या वर्सा गेली म्हणून हांवें सोडून दिलें. 5 जाणांनी केली. 5 जाणांनी केली म्हटल्यार तेंचेय बुडले भितर आतां, बरोबर आहा. मग अशें जर तुमी प्रोत्साहन दिता, टायमार जर आमकां मशिनां मेळनात, शेतीक जर सपोर्ट जर मेळना, तर शेतकरी कितें करतलो फुडें? दिवाळीचे इव्हेंट करतलो, दिवाळीचे इव्हेंट करतलो. म्हणून हांवें सगळी शेती सोडून दिली. 3.5 खाणी बियाची सुवात आणि आज तेंच्यांनी दुसऱ्यांनी 5 जाणांनी ओपली, पण ते सुद्धा आयज पाणयात बुडले. मी सोडली कित्याक गेल्या वर्सा म्हाजें कुसलें म्हणून. ते शेत आहा न्ही, तेतूर तेणी अर्धे शेत कातरले आणि अर्धे शेत कातरुपाचे ते सांडूनच गेले. नवीन येले आनी पाळये येले. कित्याक कातरूंक जे शेतान मशीन घातलेले ते शेतान मशीन 3 दिसाच्या कामाक 10 दीस लागले, तरी ते काम कंप्लीट जावंक ना. आणि ते कंप्लीट जावंक ना तरी आसतना थंयसर आयज 2 दिसाचे 1 दिसाचें काम हा. मशीन बरें जर आसा जाल्यार 4 वरांचेच काम हा. तरी आमी 1 दिसाचें काम म्हणटा. तरी आसतना ते मशीन काडून खंय तरी हेले, माजरा हेले काय पालया हेले. आणि ते लोकांचे आयज शेतान पाणी भरल्या. आयज एग्रीकल्चराच्या ऑफिसराक आपयलेले मी, तेंच्यांनी फोटो मारून गेला. नुसते शेत पाणया पोंदा गेल्लेले हा. येवन पाहणी करून गेले. पाहणी करून मी आपयलेले तांकां. जस्ट अर्जांक ते येयल्ले. ओके. ते पाहणी करून गेले, फोटो मारून बी घेवन गेले आमचे. पण गेले म्हणून तर काय ना, ते आमकां सबसिडी काय हा न्हू, हेची नुकसाण भरपाई हा न्हू, ती आमकां योग्य दिवची. नाल्यार आमी जर ना मेळटले आमी फॉर्मात भरना. सगळे राटावळी करून गेल्या वर्सा आमी केले, त्याच्या आदल्या वर्सा केले, आमकां कांयच मेळांक ना. तुमी फोटो मारा, फॉर्म भरा आनी दिया आमी सांगले. पण आयज पर्यंत आमकां केन्नाच नुकसाण भरपाई मेळांक ना. आयज पर्यंत मेळांक ना. ते काय म्हणटात 2 वर्सां आमी भरली फॉर्म, आमकां काय मेळ्ळें, कित्याक भरुया. तरी आता तांकां थोडे फोटो मारूंक सांगले. तुम्ही स्वताचो फोटो मारा, आमी फॉर्मां हाडून दिता म्हूण सांगली. फॉर्मां भरुया आनी दिवया आनी पळोवया आमकां आतां गव्हर्मेंट दिता वा ना तो. हालींच वीज बिलां वाडपा संबंधी काँग्रेस आनी आपा कडल्यान टिका जाल्या उपरांत वीज मंत्री सुदीन ढवळीकरान जाप दिल्या. विरोधी पक्षांनी टिप्पणी करचे पयलीं दर सुधारणाचो तपशील लेगीत वाचला काय कितें असो प्रश्न ढवळीकरान केला. ही वाड सामकी उणी आनी वेळापत्रक आसा, जी वेवस्था सुदारपाचो हेतू आसा अशें तांणी स्पश्ट केलें. खंयच्याच प्रस्तावाचो गिरायकांचेर परिणाम जायना आनी स्मार्ट मिटर लायल्या उपरांत टायम ऑफ द डे TOD दर पद्दत चालीक लावपाची खात्री मंत्री हाणें फुडें दिली. वीज दर सामान्य लोकांक परवडपी दवरपा खातीर सरकार कटिबद्ध आसा अशें ढवळीकर हांणी सांगलें. हे सगळे जे आज न्यूज आयले पळय, म्हाका दिसता खंय तरी उदक म्हणटा अशें दिसता म्हाका. आतां आज सकाळीं येवन थंय बसलो, तांकां काम ना, धंदो ना. आमी डिसेंबराच्यान चालू करता. वी रिक्वायर्ड 3, आमी एजन्सीक जें काम दिलां ताका 2.5 वर्सां दिल्या. सो 6 म्हयने तरी एक्सटेंशन घेवया आमी. 6 म्हयने जर एक्सटेंशन घेतलें जाल्यार 3 वर्सां जाता. लक्षांत हाडा थंयचा. आनी 3 वर्सांत एकी मुखार जातलें हें आज तूं सांगूंक शकना. हो पयलो प्रश्न. आमी सगळें तें एज पर रुल्स केलां, पूण हे रुल्स करता आसतना सुद्दां आमी ज्यो गोश्टी कितें लोकां मुखार दवरतात त्यो सारक्यो आसपाक जाय अशें म्हाका दिसता. आनी त्या हेतूंतल्यान दिलां. आनी टायम ऑफ द डे हे आज चालू ना, हें पयलीं पसून दिल्ली चालू आशिल्लें. तांकां खबर ना आपा कितें काँग्रेसवाल्याच्या हातूंत चालू आसा तें काँग्रेसवाल्यांक खबर ना. कितें हांगाच तें आंदोलन करता, थंय वचून आंदोलन करा म्हूण सांगा. कितें कित्याक कितें येवप, कित्याक कितें घेवप, स्टडी करप नासतना आमी तांकां पयरूच सांगला मातशें स्टडी करा आनी म्हजे विशीं कितें उलयतना विचार विनिमय करा म्हणून. 0 to 100 युनिट्स ₹1.90 आशिल्ले, ते फक्त आमी 5 पैसे वाडयल्या आनी 1.95 केल्या. हातूंत सगळो गरीब लोक येता. 2.6% वाडल्या. तुमी LT उलयता. LTच्यान हांव LTचें उलयता. सर्वसामान्य मनीस LT जाता. ST जें कितें आसा तें STचें मागीर तुमी विचारा जाय जाल्यार 101 ते 200 युनिट आसा. ताका रेट आसा आमचो 2.80. तो जाल्यार ₹2.90. ती वाडल्या 3.6%. पयलो
स्लॅब जो आसा 2.6% वाडला, दुसरो स्लॅब आसा तो 3.6% वाडला आणि त्यानंतर 200 ते 300 201 ते 300 युनिट 3.7 to 3.90 201 ते 300 3.7 आशिल्लो 3.90 जाला म्हणजे 5% वाडल्या. 301 ते 400 युनिट ज्या कडेन मध्यमवर्गीय येता थंय 4.9 ते 5.15 हातूंत 5% वाडल्या आणि ज्या कडेन एबोव 400 दोज हू कॅन एफोर्ड इट 5.8 तांकां 6.2 6.9% वाडल्या. आतां म्हाका सांगा 20% हातूंत खंय येयले? हो पयलो प्रश्न म्हजो. नंबर 2, आतां जें कितें आसा तें एलटीचें टायम ऑफ द डे ह्या हेचेर वता आसतना एसटीक सुद्दां आमी भरीव योगदान तांकां दिल्लें आसा. तांकां जें दिल्लें पयलीं जें 100% आशिल्लें तें आतां 80% जालां. सालिगांवचो आमदार आणि थळाव्या नुस्तेकारांनी मिळून कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान मांडवी न्हंयचे देगेर चालू केल्ले ड्रेजिंग काम बंद केले. नव्या कॅसिनोक प्रवेश मेळचो म्हूण हे ड्रेजिंग करता अशें कळ्ळां. ते खातीर आमदार नायक हांणी हे विशीं भौशीक सुनावणी करपाची मागणी केल्या. अशा प्रकारच्या वावराक लागून थळाव्या लोकांक त्रास जाता आणि पारंपारीक नुस्तेमारी कार्यावळीचेर खर परिणाम जाता हाचेर भर दिवन आमदार नायक हांणी ह्या विशीं भौशीक सुनावणी करपाची मागणी केली. एक म्हयनोभर पयलो हांगा एक कजिनो शीप येवन नवी लागता म्हणून आमकां अशें हें जाल्लें आनी तेन्नाय ते मोरींग करून एंकर घालपाक सुरवात केलेली. तेन्ना सगळे लोकल्स जे आसा हांगचे फिशरमॅन तेंच्यांनी वचून ते स्टॉप केलेले आनी ते स्टॉप करून सगळ्या लोकांनी सायनी करून तांकां एक COP करून एप्लिकेशन दिलां. एप्लिकेशन दिलें की लोकल हांगचे लोकल जे लोक आसा नुस्तेकार आसा तांचे पोटां हांगा चलता ते काटायो मारता तांचे तिसऱ्यो हांगा वार्षिक जातात फामाद सारक्यो तेजेर सगळ्यांच्यो फॅमिली चलता आनी हें करून आमी एप्लिकेशन तांकां दिलेलें न्ही हे हांगा बोट लावची न्ही म्हणून. आतां जेन्ना एप्लिकेशन खंयचे एका डिपार्टमेंटाक दिता ते एप्लिकेशनाचेर हियरींग जावपाक जाय. सो ते एप्लिकेशनाचेर कांय जायतो दीस पर्यंत आमकां कांय कोणें सायनी करून दिला. इनफॅक्ट हांव आय एम द फर्स्ट पर्सन टू सायन इट. मागीर सरपंचान मारल्या, पंचायत मेंबरांनी मारल्या, लोकल्सांनी मारल्या, फिशरमॅनांनी मारल्या. सो हे तेंच्यांनी कन्सिडर करून आफोन हांगच्या लोकल लोकांक खबरूच ना ती कितें येता एक्झॅक्टली पळय थंय तें. सो आतां कजिनो म्हणून थंय क्लियर जाल्लें आसा. आतां आमी वचून तांकां लास्ट वॉर्निंग आनी फायनल वॉर्निंग दिलेली आसा ती आतांच्या आतां शीत थंयच्यान काडा म्हणून. ते हियरींग जे एप्लिकेशन आमी दिलां ते एप्लिकेशन हियर करा, लोकांक कितें जाता कितें आसा तें करूनी, लोकांचे डिमांड कितें आसा तें पयलीं हें करा आनी मागीर फुडचें कितें आसा पळय तें हें करुया म्हणून. ते आतांच्या आतां थंयच्यान काडून आमी अलाव करूंक ना तांकां. तेंच्यांनी हांवें आतां एक वांगडे करून गेले तांकां वॉट्सॅपार एक एप्लिकेशन तेंच्यांनी एक NOC कितें आसा ती दिलेली आसा. एक लास्ट NOC आसा आनी आतां एक फ्रेश NOC तेंच्यांनी इश्यू केले. त्या NOCचेर सुद्दां COPचो स्टॅम्प ना कांय ना. सो ताका लागून आमकां हे सगळें कितें आसा तें सगळें हे जुमला दिसता आनी ताका लागून म्हाका दिसता की कॅप्टन ऑफ पोर्टान हू इज द ऑथॉरिटी ताणें हेजेर हियरींग घेवपाची गरज आसा आनी हांव आशा दवरता की बेगींतल्या बेगीन ते आमकां ते लेटर काडून तेजेर हियरींग जातली म्हणून. कितें आहा जेटी हाडपा खातीर करता जेटी न्ही ती हांगा बोट फ्लोटींग कजिनो आसा तो फ्लोटींग कजिनो हाडून ते हांगा लावपाक सोदता. तांकां एक्चुली कितें आसा एक खंयची तरी बोट काडून दुसरी रिप्लेस करपाचें परमिशन आसा खंय. तेंच्यांनी एक खंयची तरी बोट इतल्यो आसा भितरल्यो काडच्यो आनी ती दुसरी हाडून त्याच जाग्यार घालच्यो. ते नव्या जाग्यार हाडून आमच्या लोकांक डिस्टर्ब करपाक लोकल फिशरमॅन आसा डिस्टर्ब करपाक हे आमी मानून घेवचे ना. आमी आमची पंचायत मेंबर सगळे फिशरमॅन एकठांय जावन हेका आमचो निशेध करता आनी आमचो ऑनरेबल आमचे फादरूय पॅरीश प्रिस्ट आमचे फादर बेंजामीन हांगा आयिल्ले आसा तेंचे मी मनोगत घेवचें आनी आमी सांगलां की आमी सगळे एकठांय जावन ही जी हें जें आसा ही फायट जी आसा आमच्या गांवची आमी एकठांय जावन आमी फायट करतले आनी आमी ती बोट आमी हांगा येवपाक दिवचे ना कशें. फुडाराक अशी कृती चालू उरल्यार थळावे नुस्तेकार आनी समाज दोगांय आपलो उदरनिर्वाह आनी न्हंयचें पर्यावरण राखण करपा खातीर खर निशेध करतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. थंयसर ते ड्रेजिंग करूंक सोदतात आनी थंयसर नांगोर घालून थंयसर एक व्हडली कजिनो येवपाची अशी पॉसिबिलिटी आसा. हांगासर लोकल्सांक कॉन्फिडन्सान घेयनासतना येदी व्हडली बोट हांगा घालप म्हळ्यार इट्स व्हेरी रिस्की. कित्याक हांगा सगळो लोक जे
कोस्टार रावतात जे बेल्टार रावतात ते सगळे आपले पोट ह्या दर्याचेरूच आपले पोट आपल्या कुटुंबाचें उदारपासून करतात आनी येदी व्हडली बोट हांगा घालप आनी इतलो व्हडलो धोको आमकां दिवप हें सामकें ना. परत तेंच्यांनी आयज सकाळीं काम चालू केलें. म्हाका दिसता ते आमदाराचे तेंच्यांनी नदरेक जो तेजे कडेन कसली भासाभास केल्लेली ना ऑन प्रेझेंट सिच्युएशन. आतां आमी जेन्ना थंय गेले जाल्यार ते सांगता आमकां की आमी स्वताहून खंय आमी हें केलें आनी आमी चिंतले खंय विलेजरांक डिस्टर्ब जावंक जायना म्हणून 50 मिटर फुडें व्हरया म्हणून. आतां हो प्रश्न ना. प्रश्न हो आसा की आमकां ह्या विलेजरांक रेस मागूस द होल पंचायत इज इफेक्टेड. Panchayat jurisdiction is affected because of this 6th floor casino vessel. It is not feasible for this particular area. कित्याक हांगा नॉयज पोल्युशन जे बारीक नुस्तें तिसरें म्हणटा आमचे त्या कसिनो बोटीन मेल्लेलेच आसा. आतां जे कितें उरलेलें आसा पळय ते सगळे काबार जावपाचें आसा. ते हितून आमचो ह्या बोटीक सारको कंप्लीट निषेध म्हणजे आमी वी कॅन गो टू एनी एक्सटेंट कितले एग्रेसीव जावचे पडले आसा. आमी हांगा रस्तो दर्या सगळे बंद सुद्दां करचे पडल्यार आमी करतले. आमी फक्त आमच्या आमदाराच्या आश्वासनाचेर रावला आनी आमकां खात्री आसा की आमदार आपल्या उतराक सारको शेर्त रावतलो. हांव तुमकां सजेस्ट आनी कितें करता की जे एप्लिकेशन आमी घातला ते एप्लिकेशनाक पयलीं हियर करा, तेंचे ग्रेवियन्सीस आसा ते अड्रेस करा. तांकां खंय येता बोट कितें येता ते कळोनी ते स्थायीक लोक हांचे अंडरस्टँड. सो आमचो कसो आसलो संदर्भ तोच आसलो. फाटीं आमी ती लागीं म्हणजे बोट थंयसर पयलीं बोरींग करची आमकां कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान इश्यू केल्ली फिजिबिलिटी करून बेसीक हें करून. सो तेंच्यांनी जेन्ना लोकल्सांनी हें तेजेर ऑब्जेक्शन रेज केलो तोच आमी 100 मिटर भितर येयले चॅनल आनी हो चॅनल. सो द चॅनल आतां कशें आसा वी वील कम बॅक टू यू वॉट एवर यू से. कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान समज तुमी हें करता म्हणटा आनी आमी सद्या काम बंद दवरता सर तुमच्या हेज्या प्रमाणे फादर सांगला त्या प्रमाणे आनी फाल्यां कॅप्टन ऑफ पोर्ट्सान आमी डिस्कस करूया. तुवें आतां कितें सांगलें की लोकांचे ग्रिवियन्सीस की लोकांचे ग्रिवियन्सीस आसले जाल्यार तूं लोकल ऑथॉरिटी जी आमची विलेज पंचायत आसा आमदार आसा हेजे कडेन तुवें पयलीं डिस्कशन करूंक जाय. काल ग्रामसभा जाली आनी तूं आयज हे अशें घेवन येता म्हणजे आमकांय सरप्रायझींग न्हू. ओके सर. सो तुमी म्हणटा त्या प्रमाणे कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साक सांगून आमी ते फाल्यां कितें आसा लोकांचे कितें डिमांड आसा कितें आसा हें आसा ते अड्रेस तरी करुया तेंचे उलोवया तरी ते लोकां कडेन. कायदेशीर विक्रेते आणि रस्त्या कुशीक बेकायदेशीर विक्रेत्यांनी त्यांच्या व्यावसायिक जाग्यार अतिक्रमण केल्ल्यान मडगांवा बाजारात ताण वाढला. पळोवया पुराय खबर. आता ही तिसरी पिळगी आमची हांगा हे करता धंदो करता पूण आमकां एक गिरायक अशें बोणी 12 जालें तरी आमकां बोणी जायना. पयलीं ती वेपारकारां येतालीं आमची पयलीं सासूमाय बसताली म्हाजो घोव बसतालो वेपार हाडटाली दिताली 8 म्हटल्यार घरा वयताली. 8 नंतर भायर कोण दिश्टी पडनासली. पूण आतां ती रातची 10 वरां सुद्दां मार्केटांत फुलां घेवन बसता व्हरोन फुलां परत विकता. आमकां एक दिसाक 200 रुपया मेळनाले फायदो कितें आमी बसून दिसभर मार्केट. काळकारांक हाडून घालतालीं पळय ती आतां आपूण बसता त्या जाग्यार आनी आमकां म्हणटा तुमच्या पांयचो जागो तुजे मांयचो जागो अशें विचारता. हे इन्स्पेक्टर येवन थंयसर तांकां काडून व्हरना. ना आमकां बोली सुद्दां जायना एक एकटा. तुका कितले वर्सां जाले बाजारांत? 50 वर्सां. मडगांव बाजारातल्या विक्रेत्यांनी मुखेल अधिकारी मधू नागवेकाराक मिळून रस्त्या कुशीक बेकायदेशीर स्टॉल वाडिल्ल्यान त्याच्या व्यवसायात घुसपाक गोंधळ जाता असो निषेध केलो. परत परत उतरां दिवन लेगीत नगरपालिका दोळे आडयता असो आरोप तांणी केलो. अतिक्रमण निवळ करपाक आनी बाजारांत सुवेवस्था परतून हाडपाक रोखडीच कारवाय करपाची खात्री मुखेल अधिकाऱ्यान दिल्या. कशें आतां पळय सगळें तुमी पळयलां आसतलें शिवले कॅबिनान सगळे कॅमेरा लायले ताका सगळें खबर आहा A to Z खबर आहा बाबा रोड ट्राफिक जाम जाता सगळें आहा पण तरी सुद्दां एक्शन घेयना. आमदारान ताका क्लियर डायरेक्शन दिलें रोड आमचो क्लियर जाय म्हणून. एक फावटी वयता आसा तशें सांजचे पळयत जाल्यार परत गाडे लागलेले आसता. मागीर आमी वचपाचें कोणा कडेन. आतां MD कॉस्टाक जाले 3 म्हयने जाले तेणी परमिशन दिलां दिसता म्हाका खबर ना कितले म्हयन्याचे ते अजून काडिना. आनी मार्केटाचें समज परमिशन मागलें जाल्यार म्हयनो आमकां लांबे दवरता. दिगंबर तुम्ही थंडपणान वता तो थंडपणान तुमकां उत्तर येता ही म्युन्सिपालिटी थंडावल्या दिसता. ना हे फावटी आमी ताका सांगलां तुमी समज ही एक्शन घेयना जाल्यार आमी सारकें एक्शन घेतले नाजाल्यार आमी रोडार येतले म्हणून. हो ड्रायव्ह म्हणटा तो परमनंट आसपाक जाय. बरें ती बसता ती इलिगल बसता थंय सगळे इलिगल बसता टोटल इलिगल बसता. वयर आमी ताका मेमोरेंडम दिल्लें CO कडेन तेजेत आमी आयज इम्प्लिमेंट जाला काय जावना हें ताका परते आनी एक लेटर दिलें ताका आमी. जे थोड्यो खुबश्यो गोश्टी अश्यो आशिल्ल्यो ज्यो आमगेले गोंयकार स्पेशली फाटल्यान बायलां दिसता जे मेन तेंगेलो फुलकारांचो फुलांचो प्रश्न आशिल्लो. तुमी ते भायर पळयलां आसतलें थंय हें केलां तेंच्यांनी
ही आमगेली कमीत कमी तीन पिळगी जाल्यो ती आतां आमगेले धंदो करतात थंय फुलांचो आनी तांकां आतां सद्याक थंय बोणी सुद्दां जायना कित्याक इलिगल वेंडर्स पळय आसा ते सगळे फुटपाथाचेर बसून थंय टीजी बोरकाराच्या ऑपोजीट थंय बसून धंदो करतात. तशेंच आमी नाल्लकार आसाय ही नाल्लकारां ती पेडा कडेनूय बसून धंदो करतात. तितून भितर कोंकणी क्रिस्तांव अशें कांय ना. आमी सगळे धर्माच्या लोकांक घेवन आमगेलें मडगांवचें मार्केट चलता. आमचे भितर हांगा कसलेंच पॉलिटिसायझेशन करपाची गरज ना कित्याक हें मार्केट सगळ्या लोकांक घेवन आमगेलें चलता आनी आमी केन्नाच ह्या लोकांच्या पोटाचेर येनात. आतां तुमी हेंची तोंडां पळयात जे गोंयकार खुद्द गोंयकार आसात ते इतले वर्सां आमगेला धंदो करतात आनी हे धंदो करता आसतना जे लोक थोड्याच दिसा खातीर फक्त हेजे दिसा सिजनल टायमार एक सकाळ फुडें एक फुलां घेवन येताले ती आतां कंटिन्युअस घेवन बसपाक लागले. स येताली ती 8 म्हणल्यार वयताले पूण आतां ती अशी रस्त्यार रावपाक लागल्या सगळो रस्तो काबीज करून त्या रोड बीन ब्लॉक केला आनी हेंकां खूब जाणांक आमगेली बोणी सुद्दां जायना. आतां आमगेले ह्या गोंयकारांनी कितें करपाचें तो आमी पयर मेमोरंडम पयर ऑलरेडी दिल्लो आनी ताका सांगलां जे खुबशी अशी इलिगल एक्टिविटीज म्हळ्यार जे वेंडर्स आसात ते सरावंडींग आमच्या मार्केटाचे सरावंडींग आसात जे फ्रुट्स वेंडर्स आसा आमी पयर ताका हें दिलां मेमोरंडम दिल्लें आसा तितून सगळे पॉयंट्स घातलेले आसा 6 पॉयंट दिल्ले ते 6 पॉयंटांतले आमगेले कितले पॉयंट जाल्यात काय म्हण आमी फक्त सीओ विचारपाक येयला. सीओ म्हणपाक आपण एक पॉयंट कितें तरी स्टार्ट केला मागीर उरलेले पॉयंट आमगेले केन्ना जातले. जे भायर तुपकारां आसात ते इलिगल बसतात. थोडे लोक आतां मार्केटांत भितर येवन बसपाक लागले. मागीर आमी आतां धंदो कसो करपाचो आमगेलो पयलींच धंदो गेला. धंदो ऑनलायन जावन आमकां लोक पयलींच मार्केटान येनात आनी आमकां हे इतले त्रास जाल्यात. जेन्ना आमचे सगळे लोकांचो जेन्ना पोटापाण्याचो प्रश्न येता तेन्ना आमी कितें करप हेच आमी सीओक सांगपाक गेल्या पळय जेन्ना बऱ्या वेळार आमी ताका ऑलरेडी दिल्ले आमी तेणी सांगलेलें आमी हे पॉयंट करतात म्हणून ते करता म्हणटकीर तो म्हणल्यार एक पॉयंट आपण स्टार्ट केला. आतां म्हणजे उरलेले पॉयंट कोणी स्टार्ट करप आमी ताका विचारला आमी तो म्हणपाक लागलो आपल्याक तुमी एक 8 दीस दियात शुक्रार सुद्दां टायम दियात ते आमी हें करतात. सपोज तर तुमी तशें करनात जाल्यार आमी मागीर येवन सगळे मार्केटकारांनी येवन भायर बसून आमी रस्त्यार धंदो करपाचो काय कितें करपाचो हें तुमी आमकां सांगात म्हणून सांगलें ताका आमी. With the President Secretary and given his presentation. Earlier they also given some presentation regarding respect of unauthorized vendors, tricks, all the flowers, everything. We've taken some steps and today they all present bring the notice of the undersigned declare all the activity which is a violation on the roadside which is effect to the trade license, trade business of this market people. And he brought my notice some of the point which is required to be taken immediately. I direct my market inspector to inspect today only at 12 o'clock and all the facts which is required to remove it here. Some point which is very brought to notice of the committee which is required. They are the business activity doing routine and all are going people there. And which is required to take steps. We will take the steps whatever required and whatever given this we will act accordingly. अंजुना कायसुवा नवे सरपंच म्हणून सुरेंद्र गोवेकराची बिनविरोध निवड जाल्या. विकास पारदर्शकताय आणि गांवगिऱ्या कल्याणाचेर लक्ष केंद्रीत करपाचे उतर दिवन ताणें पंचायत वांगडी आणि अधिकाऱ्यांच्या उपस्थितीत शपथ घेतली. आणि अंजुना कायसुच्या गांवांत तशेंच हांव सगळ्या मेंबरांक घेवन म्हाका अनउपोज निवडून दिल्या बद्दल सगळ्यांक घेवन आमच्या गांवचो बरो उदरगत करतलो आणि जे डेव्हलपमेंट आहा गांवचे जे उरलेले आहा ते आमी वाट चालीक लावपाक प्रयत्न करतलो. सुरेंद्र बाब अभिनंदन तुमच्या सगळ्यांक पयलीं. एक म्हत्वाचो प्रश्न म्हटल्यार सध्या जो अंजुनान गाजता तो म्हटल्यार जे मायकल लोबोचो चेडो डॅनियल लोबो हेणी जे बांदकाम केलें ताका काही आरजी अथवा काही ग्रामस्थांनी ओपोज केला खंय तरी जे बांदकाम करता थंय आनी तुमच्या पंचायतीनूय ताका नोटीस दिल्या. तुमी आतां नवीन सरपंच जाल्लेले आसा ह्या कडेन तुमी कशें कितें पळयतात? पळय ऑलरेडी पंचायतीन तेजेर एक्शन घेतलेली आहा. तांकां इन्स्पेक्शन केल्लें आनी स्टॉप ऑर्डरूय दिल्ली आहा आनी आमी जे कायद्यान कितें आसा तो कायद्यान कितें आहा बसता त्या प्रमाणे आमी एक्शन घेता. सध्या अंजुनचे रस्ते जे पिड्ड्यार आसा तेचेर कशें कितें पळयता? अंजुनचे रस्ते पिड्ड्यार जावपाचें कारण ते आमचे जे गव्हर्मेंटान अंजुनचे रस्ते जे तुम्ही पिड्ड्यार म्हणटात ते आमच्या ऑनरेबल MLAन जी कामां केल्या अंडरग्राउंड केबलिंग केल्या वॉटर ट्रीटमेंट प्लांट केल्या त्याची पायपां घातल्या आणि त्या कारणामुळे जी पळय केबल घालता आसतना वा पायपां घालता आसतना ते रोड आहा ते हे जाले खड्डे पडले तांकां. पूण आतां नोव्हेंबरान आतां पावस आसल्या कारणान जो ऑटोमिक्स प्लांट आहा तो फूल स्विंगान काम करिना आणि आमकां MLAन सांगला की नोव्हेंबरान
जे रोड आहा ते काम चालू करतले. आगामी जानेवारी पर्यंत आमची जिल्हा पंचायत निवडणुका आसा. तुमचं कसं कितें आसा भूमिका कितें आसतली? पळय आमी सगळे आमचे जे पंचायत मेंबर आहा आमची बॉडी आहा ते आमी तेचेर बसून तेचेर आमी कितें तो तोडगो घालता. तसो ते नवो सरपंच जालो काँग्रेसीन तशेंच जे हॉटेलकार आहा खूब कंप्लेंट येतात ते हॉटेलवाले आहात पळय ते सगळी गटारां सगळी रस्त्यार सोडलेली आहा. खाली व्हिडिओ 2 दीस जाले व्हायरल जाता. जे तेंचे तुमी कसो कंट्रोल करतले तेंचेर? पळय सरपंच निवडून जे आमच्या नजरेक येतले तेचेर आमी अवश्य तेची आमी कारवाई करतले आनी आमी इतले गांवच्या लोकांक बरें स्वस्थ मिळचे हेचेर आमी काम करतले. एमजीपीन तिकेट न्हयकारल्यार फोंड्या पोटनिवडणूक स्वतंत्रपणान सर्त करतले अशें केतन भाटीकारान जाहीर केला. सुदीन ढवळीकर आनी रवी नायकाचो आदर करता पूण फोंड्याच्या वायट भलायकी सुविधा सारक्या मुद्द्याचेर झगडटलो अशें ताणें सांगलां. काल सांगल्या प्रमाणे पोटनिवडणूक रावतले आमी. आमकां खात्री आसा की तिकेट येतली नाजाल्यार आमी इंडिपेंडंट तरी वतले पण अनओपोज जावपाक दिवचे ना. हे श्योर ना. इलेक्शन हे जातलेच. हो डेमोक्रेटीक रायट आसा. आमचो हक्क आसा ताका आनी ताजेर हांव काल सगळें कितें उलोवपाच तें उलयलां. सो आय एम कंटेस्टींग एंड वी हॅव स्टार्टेड अवर वर्क. हांव इलेक्शन लडटा. म्हाजे संबंध तोडना. म्हजे जे संबंध सुदीन ढवळीकर सरा बरोबर आसा ते आयजूय आसतले आनी फाल्यां उरतले. जस्ट बिकॉज कोण म्हाका तिकेट दिना ताचो निमित्त हांव ताजे कडेन म्हाजे संबंध तोडचो ना. ताजेर कांय वायट उलोवचो ना कारण म्हाका तांच्या बद्दल भरपूर आदर प्रेम आनी माया आसा ती हांव खंयच वचपाक दिवचो ना. की सुदीन ढवळीकरा कडेन आसतले आनी म्हाका अजुनूय खात्री आसा की म्हाजो बरो जो आसा आनी म्हजें जें हांवें काळजान जें काम केलां तें म्हजें कापले गेल्ले वचचें ना हेजी म्हाका पूर्ण खात्री अजुनूय आसा. वॉट मेक्स मी 7,541 votes makes me what I am today. It is the people from every community, every religion, every person from Rising Ponda who has stood by me irrespective of caste, creed and religion politics, irrespective of money power, irrespective of political power. The people who have stood by me with love, affection and my hard work makes me stand strong for the people of Ponda. You cannot back down under any political pressure. Whoever comes, we have to keep rising. Victories and defeats are part of life, not heart of life. Let's keep working for Rising Ponda. You understand, once again I'm telling you, I'm sure I'm going to get the ticket. If not, I'm contesting independent. So when I'm contesting independent, there is no scope for staying in any party. And this is not against Ravi sir. Ravi sir, life on sympathy घेनासतना रवी सर काय नासता तेन्ना रवी बारांतल्यान गोंयचे चीफ मिनिस्टर जाले हे समजून घ्या. ती तांची खरी लिगसी. ज्या मनशाक कोणाचो आदार नाशिल्लो, कोणाचो गॉड फादर नाशिल्लो, ताणें आमच्या सारक्या गोरगरीब भुरग्यांक दाखोवन दिला की कोणाचीच गरज ना. जर तुज्या मनात जो विल पॉवर आसत जाल्यार तूं खंयच्याय लेवलीचेर पावूं शकता आनी हांव त्या फुटस्टेपाचेर फुडें सरता. रवी सराची जर खरी लिगसी जर कोण फुडें व्हरूंक शकता तो केतन भाटीकर. फोंड्यान डेव्हलपमेंट ही एका टायमार पात्रांवान केल्ली रवी सरान ते कोण ना म्हणना पण फोंड्यान एजंडा पळयता जाल्यार पयली हेल्थाचे एजंडा घेवन वतलो जे हांव ऑलरेडी उलयलां. आज एक गोर गरीब बहुजन समाजाचो मनीस जाका वचून हॉस्पिटलान हांव स्वताक सुद्दां बहुजन समाजूच म्हणटा कारण हांव सकाळी 7 येता रातचो 11 पर्यंत कश्टकरी समाजचो काम करता आनी म्हाका वचून म्हज्या फॅमिलीक सुद्दां जर कितें जाल्यार आमी जीएमसीन आयजूय वता खुबशे फॅमिली मेंबर्स. सो आयडीन कित्याक ह्यो फॅसिलिटीज ना? बरें ब्लड बँक जावचे, बऱ्यो एम्ब्युलन्स सर्विसीस जावच्यो, बरें सर्जन 24 तास आसचे, बरो सिटी स्कॅन MRI असो कितल्या लोकांक हांगा तुमकां सुद्दां बशिल्ल्यान हांव मिडियाकूय आज विचारता तुमकां सुद्दां जर घरान कोण इमर्जन्सी जालो आनी सर्जरी करची पडली व्हरतो एक्सिडेंट जावन कोणाक 4-4 लाख 5-5 लाख परवडना मरे तुमी मानता? तुमकां सुद्दां जीएमसीन वचून रायनीन रावचें पडटा. आमी हे फोंड्या केन्ना दितले फॅसिलिटीज? तेन्ना कोणाकूच त्या मनशांचेर समाज प्रेम तेन्ना कोणाक याद येना. आयतारा जाल्ल्या कानोळेच्या ग्रामसभेत थळाव्या लोकांनी महत्वाचे प्रश्न मांडले. थळाव्यांक नोकऱ्यांची गरज, आदार आणि तळागाळातल्या फुडाऱ्यांक योग्य वागणूक दिवपाची गरज ह्या बसकेत निर्णय घेतलो. बेरोजगार तरणाट्यांचे संरक्षण करपाची मागणी केली. जाका लागून हॉटेलांनी थळाव्या लोकांक पयले प्राधान्य दिवचे, गरजू कुटुंबाक आदार दिवचो आणि सरपंच आणि पंच वांगड्याक लेगीत निवृत्ती वेतनाचो फायदो मेळचो. पयलो म्हणटा मांडलेलो एक पॉयंट तो लोकल हेजो डेटा करतो म्हणून. हे लोकल अनएम्प्लॉयड आमचे न्हू गांवांत तेजो डेटा करतो म्हणून आनी डेटा एक पाळी केलो काय ना. सो बेजिकली वील हॅव आयडिया गांवांत कित्याक आमची हिंगासर आनी दुसरें हांगचें म्हणल्यार ही हॉटेल्स आहा मॅक्सिमम आमचे बिजनस हॉटेल इंडस्ट्रीचेर आहा. तेंचो सगळो तांकां जेन्ना तर वेकन्सी एरायज जाली तोही पंचायतींनी इन्फॉर्म करचें म्हणजे पयलें फर्स्ट प्रिफरन्स आमच्या लोकलांक वचोंक जाय.
not that only for room boys, but only cleaners. See, there are a lot of people in our village who I know in hotel management and they are unemployed. Then if data amka mevalo, see at least they can get the jobs. There are inga so only hotel na, only company cha, Taj Group ha, and big hotels are there, chains are there. Tenka local benefit करतलो म्हणून. आणि दुसरें सांगचें म्हणल्यार तेंका एक आमी कितें केलां सांगलां तेंका जे आमच्या गांवांत हे कोणाक गरज आहा खंय तेंका जाता तितलो तेंका हेल्प करचो म्हणून आनीक एक तेंका हें केल्या पेन्शन फॉर द पंचीस आनी सरपंचीस म्हणजे म्हणणें आमचे कांदोली पंचायतीवरच उलयना हांव कित्याक एक खूब गोंयांत पंचायती आहा तेंची सॅलरी पंचायती उणी जाली आनी तांकां पेन्शन कांय मेळना आपले ते जाले म्हणल्यार गेले म्हणल्यार गेले सो म्हजे हिसपान तांकां एक बरी पेन्शन मेळपाची गरज वाय ओन्ली MLA आनी MP डर्टी वर्क सगळे पंचायत करता मरे सो म्हजें तें म्हणणें आहा गव्हर्मेंटाचेर मारलेलें आहा तांकां गव्हर्मेंटान हेजे वयर डिसिजन करून तांकां पेन्शनाचेर करचें म्हणून इतल्यान आयच्यो खबरो हांगाच सोंपयतात. तुमचे प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो आमकां ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा WhatsApp करात 9637969244 ह्या नंबरार. तशेंच आमकां फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. देव बरें करूं.